नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. फुडल्या शैक्षणीक वर्सा सावन राज्यांतल्या सगळ्या शाळांनी विज्ञान सेतू उपक्रम सरकार चालीक लायतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. शाश्वत विकासा खातीर सरकार ब्लू अर्थवेवस्थेक चालना दितले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान दिल्या. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सचो बांदकाम वाठारांत उपेग हाचे मार्गदर्शन करपी राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. आनी गोंय शालांत मंडळाची 10वीची परिक्षा फाल्यां सावन सुरू जातली. एकूण 32 परिक्षा केंद्रांचो आस्पाव आसा. पुराय खबरो. फुडल्या शैक्षणीक वर्सा सावन गोंयच्या सगळ्या शाळांनी विज्ञान सेतू उपक्रम सरकार चालीक लायतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केली. ते विज्ञान सेतू उपक्रम लॉन्च करपाच्या कार्यावळीन मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ही कार्यावळ पणजे मिरामार सायन्स सेंटरांत जाली. विज्ञानाची आवड भुरग्यांक लागची आनी ह्या आतांच्या विद्यार्थी दशेंतल्या भुरग्यां मदले फुडारांतले वैज्ञानीक संशोधक तंत्रगिन्यान मळावेले तज्ञ तयार जावचे ह्या हेतान सरकार गोंयांत हो उपक्रम चालीक लायता अशें मुखेलमंत्र्यान म्हटलां. शिक्षकांनी विज्ञानाची गोडी विद्यार्थ्यां मदीं रुजोवची अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केलां. ह्या वेळार शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार तशेंच विज्ञान मळावेले हेर मानेस्त विद्यार्थी तशेंच शिक्षक हाजीर आशिल्ले. राज्यांत ब्लू अर्थवेवस्थेक चालना दिवन शाश्वत विकासाचें उद्दिश्ट आसून जर्मनींतल्या लिबनीज इन्स्टिट्यूट फॉर बॉल्टिक्स सी रिसर्च ऑर्नमुंडे ह्या संस्थे वांगडा केल्ली समजिकाय कबलात ही दर्यान संशोधनाक प्रोत्साहन दिवपाच्या दिकेन उबारिल्लें एक पावल आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज गोंय विद्यापीठांत जर्मनींतल्या लिबनीज इन्स्टिट्यूट फॉर बॉल्टिक्स सी रिसर्च ऑर्नमुंडे आनी गोंय विद्यापीठा मदीं जाल्ल्या समजिकाय कबलाती वेळार उलयतना सांगलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें, ब्लू अर्थवेवस्थेन महासागर, समुद्र आनी दर्या वाठारांतल्या वेगवेगळ्या अर्थीक उपक्रमांचो आस्पाव आसून ह्या वाठारांत शाश्वत विकासाची गरज आसा आनी त्या खातीर सरकार ही समजिकाय कबलात यशस्वी करपाक सगळे तरेन सहकार्य करतले. पर्यावरण मंत्री श्री आलेक्स रिक्वेरा हांणी ह्या कबलातीक लागून सागरी संशोधन मोहिमे खातीर मार्ग मेकळो जातलो आनी दर्या वाठारांत ऑप्टिकल तंत्रज्ञानाचो वापर करून संशोधन करपाक मेळटलें अशें सांगलें. सैमीक संसाधनांचो योग्य वापर करून शाश्वत विकासाचो पर्याय निवडपाची गरज आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्राध्यापक हरिलाल मेनन हांणी येवकाराच्या भाशणांत समजिकाय कबलातीचो उद्देश सांगतना उदका पोंदच्या जिवावळीचो शोध घेवपाक सागरी संशोधनाचें संवर्धन आनी शाश्वत विकास आनी योग्य वापर करपाच्या दिकेन म्हत्वाचें पावल आशिल्ल्याचें सांगलें. रेणू मिनेझीस हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें. गोंय विद्यापीठाचे कुलसचिव प्राध्यापक सुंदर धुरी हांणी उपकार मानले. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सचो उपेग बांदकाम वाठारांत करतना गोंय सरकारच्या भौशीक बांदकाम खात्यान तशेंच उदक स्त्रोत खात्यान गोंय घनकयर वेवस्थापन यंत्रणेन तशेंच शिवरेज महामंडळान करपान जावं शकता. आधुनीक तंत्रगिन्यानाचो उपेग करतले जाल्यार ह्या कामाचो वेग आनी क्षमता ह्या दोगांयची तांक बरी वाडटली अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सचो बांदकाम वाठारांत कसो उपेग करप हाचें मार्गदर्शन करपी 2 दिसांच्या राष्ट्रीय परिशदेचें गोंयान आयोजन केलां. ह्या परिशदेचें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं आयज उक्तावण जालें. त्या वेळार ते उलयताले. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सचो उपेग सरकारी पावड्यार कशें करपाक शकता ताचो सल्लो अभियांत्रिकांनी गोंय सरकाराक दिवचो अशी सुचोवणी ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केली. ह्या परिशदेंत देशभरांतल्यान तज्ञ अभियांत्रिकांनी वांटो घेतला. बायणा वाठारांतल्या मुरगांव बंदरा कडेन वचपी पुलाक जोडिल्ल्या मार्गाचेर मुरगांव बंदर प्राधिकरणान उबारिल्ली गेट फुडल्या एका सप्तका भितर काडून उडयली ना जाल्यार ताकद लावन जबरदस्तीन ती काडून उडोवपाची शिटकावणी बायणा वास्को वाठारांतल्या नागरिकांनी मुरगांवच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याक दिल्या. 1 म्हयन्या पयलीं केंद्रीय रस्तो आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी 446 कोटी रुपया खर्चाच्या मुरगांव बंदराक जोडपी उड्डाण पुलाचें उक्तावण केल्या उपरांत दुसरे दिसा सकाळीं फुडें मुरगांव बंदर प्राधिकरणान बायणा मार्गाचेर गेट उबारपाक सुरू केल्ल्यान वाद उप्राशिल्लो.
पुलाक जोडपी मार्ग थळाव्या लोकां खातीर आशिल्ल्यान ती काडून उडोवची म्हूण आदलो नगराध्यक्ष दीपक नायक हांच्या फुडारपणा खाला एकठांय जाल्ल्या नागरिकांनी गेटी सामकार सकाळीं निदर्शनां केल्ली. उपरांत उपजिल्लोधिकारी भगवंत करमली हांकां निवेदन भेटून फुडल्या एका सप्तका भितर कारवाय करपाची मागणी केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभाग वरवीं आयकतात. गोंय शालांत मंडळाची 10वीची परीक्षा फाल्यां सावन सुरू जातली. 32 केंद्रांतल्यान ही परीक्षा जातली. सकाळीं 9:30 ते 12:30 मेरेन परीक्षा आसतली. फाल्यां सकाळीं 1 मार्च ते 15 मार्च मेरेन परीक्षा चलतली. उपरांत तांत्रीक विशयाच्यो परीक्षा जातल्यो. विद्यार्थ्यांनी परीक्षा केंद्राचेर अर्दवर बेगीन येवप गरजेचें आसा. दिवचल, काणकोण, कुंकळी, कुडचडे, केपें, माशेल, मडगांव, मंगेशी, शिवोली, पणजी, हरमल, पेडणे, पिलार, फोंडे, सांगे, सांकळी, शिरोडा, शिवोले, तिस्क, धारबांदोडे, वाळपय, वास्को, नावेली, पर्वरी, मांद्रे, कलंगूट, वेर्णे, हळदोणे, कुजिरा, पैंगीण, म्हापशें अ, म्हापशें ब, नेत्रावळी आनी कोलवाळ ह्या 32 केंद्रांचेर 10वीची परीक्षा जातली. राज्यांतल्या माध्यमीक शाळांच्या 10वीच्या शिक्षकां खातीर फाल्यां सावन तालुको पावड्यार प्रशिक्षण कार्यावळ सुरू जातली. 1 मार्च ते 15 मार्च मेरेन ही प्रशिक्षण कार्यावळ चालू उरतली अशी माहिती राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन दिल्या. भाशा, गणित, विज्ञान, सामाजीक विज्ञान आनी शारिरीक शिक्षण अशा सगळ्या विशयांचो ह्या प्रशिक्षण कार्यावळींत आस्पाव आसा. 2025-26 शिक्षणीक वर्सा सावन राज्यांतल्या 10वीच्या विद्यार्थ्यां खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 लागू जातले ते फाटभुंयेर ही कार्यावळ आंखल्या. इयत्ता 9वी ते 12वी मेरेनच्या माध्यमीक पावड्यार पोरू सावन राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 लागू केला. दर वर्सा जून म्हयन्यात नवे शिक्षणीक वर्स सुरू जाताले ते अंदू आतां फुडल्या म्हयन्यात म्हळ्यार एप्रील म्हयन्यात सुरू जातले. दक्षिण गोंयच्या साश्टी मालांतल्या कुंकळी नगरपालिकेचो वॉर्ड 10 खातीर 9 मार्च दिसा पोटवेंचणूक जावपाची आसून मतदान दीस आनी मतमेजणीच्या फाटभुंयेर पोटवेंचणूक जावपी वार्डांतली सगळी सोरो विक्री आस्थापनां, दुकानां, बार्रां तारीख 8, 9 आनी 10 मार्च दिसा बंद दवरपाचो आदेश दिला. बार आनी रेस्टॉरंट परवानो आशिल्ल्या आस्थापनांक फकत खावपाचे जिनस विकपाक मेळटले आनी तशी सुचोवणी दिवपी बोर्ड लावचे पडटले. बार कावंटर बंद दवरचो पडटलो आनी वयल्या दिसांनी सोरो विकपाक मेळचो ना. तशेंच बंदी आशिल्ल्या दिसांनी पोटवेंचणूक जावपाची आशिल्ल्या वॉर्डांनी खंयचीच व्यक्ती आनी आपल्या कुटुंबांतल्या वांगड सयत बियर सोडून भारतीय बनावटीच्या विदेशी सोऱ्याची वा विदेशी सोऱ्याची पावंड बाटली आनी 650 mlच्यो 6 बियरीच्यो बाटल्यो आनी देशी सोऱ्याची पावंड बाटली एका जाग्यावयल्यान दुसऱ्या जाग्यार व्हरपाक शकता वा आपल्या लागीं बाळगुपाची मेकळीक आसतली. गोंय विद्यापीठान गोंय राज्य संशोधन फाउंडेशन पुरस्कृत बायोडायवर्सिटी वुमन्स एजन्सी सोशल परसेप्शन अँड लायव्हलीहूड ऑप्शन इन रामसर सायट ऑफ गोवा ह्या विशया वयल्या संशोधन प्रकल्पाचेर काम करपाक पुराय तात्पुरत्या एका प्रकल्प सहाय्यक पदाच्या सुवाते खातीर पात्र आनी इत्सूक उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. प्रकल्पाचो कार्यकाळ 6 म्हयन्याचो आसून उमेदवारां कडेन अर्थशास्त्रांतली मास्टर वा पदवी पात्रताय आसपाक जाय. म्हयन्याक 20,000 रुपया शिश्यवृत्ती आसतली. मुलाखत 10 मार्च दिसा सकाळीं 11 वरांचेर प्राणीशास्त्र कचेरी जीवशास्त्र आनी जीवतंत्रज्ञान विभाग ब्लॉक ई गोंय विद्यापीठ हांगा जातली. उमेदवारांनी आपलो अर्ज CV आनी दाखल्याच्यो प्रती मुखेल संशोधक डॉ. मिनल देसाय शिरोडकर हांकां minal.desai@unigowa.ac.in ह्या ईमेल नाम्याचेर धाडचें अशें कळीत केलां. गोंय विद्यापीठान केंद्रीय पर्यावरण, रानां आनी हवामान बदल मंत्रालय पुरस्कृत इव्हॅल्युएशन ऑफ इकोसिस्टम फंक्शनिंग युजिंग herpest fauna as a model system in Goa and adjoining area ह्या विशया वयल्या संशोधन प्रकल्पाचेर काम करपाक 2 ज्युनियर संशोधन वांगडी पदाच्या सुवाते खातीर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. प्रकल्पाचो कार्यकाळ 2 वर्सां खातीर आसून निवड जाल्ल्या उमेदवाराक गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या वाठारांत काम करचें पडटलें. म्हयन्याक 37,000 रुपया शिश्यवृत्ती, पालव आनी 16% घरभाडे भत्तो दितले. संशोधन वांगडी पदा खातीर गोंय विद्यापीठ आदारीत उमेदवार कडेन USR/UGC नेट वा गेट पात्रतायेचे सयत प्राणीशास्त्र, जीवशास्त्र, पर्यावरणशास्त्र MSc पात्रताय आसप गरजेचें आसा. इत्सूक उमेदवारांनी डॉ. नितीन N. सावंत हांकां nitin.sawant@uggowa.ac
@goin ह्या ईमेलाचेर 10 मार्च मेरेन आपले अर्ज धाडचे अशें कळीत केलां. परतून एक फावट मुखेल खबरो. फुडल्या शैक्षणीक वर्सा सावन राज्यांतल्या सगळ्या शाळांनी विज्ञान सेतू उपक्रम सरकार चालीक लायतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. शाश्वत विकासा खातीर सरकार ब्लू अर्थवेवस्थेक चालना दितले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान दिल्या. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सचो बांदकाम वाठारांत उपेग हाचें मार्गदर्शन करपी राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. आनी गोंय शालांत मंडळाची 10वीची परिक्षा फाल्यां सावन सुरू जातली. एकूण 32 परिक्षा केंद्रांचो आस्पाव आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.